राष्ट्रीय महासंघाच्या अधिकाऱ्यांनी ताळगांवच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचें इन्स्पेक्शन केलां. गोंयांत ह्या सर्तीच्या आयोजनाक खंय महासंघान सकारात्मक संकेत दिला. All India federation of sepak takraw आसता ऑल इंडिया, तेंच्या तांकां विश्वास जाल्लो आसा की गोवा टीम जी आसा, गोवा संस्था जी आसा, जे ते कसलेंय काम जर तेजे कडेन सोंपयत जाल्यार ते योग्य रितीन करता. आनी ताका लागून आयज वर्ल्ड कप आमी आयोजन करपाचें आमी आमचे कडेन जबाबदारी येवपाची आसा. आमी जे वर्ल्ड कप इंडिये भितर जावपाचें आसा तें गोंयांक आमकां मेळटलें 2019 फेब्रुवारी जावंक शकता, कित्याक तें नॅशनल गेम ज्यो आमच्यो हांगा जावपाच्यो आसात तेजेर अवलंबून आसा. नॅशनल गेम ज्यो गोंयांत जावपाच्यो आसात तातूंत भितर आमची सेपक टक्रो टीम म्हणटा खेळ आसा सामील आसाच, आनी तातूंत भितर सुद्दां आमची बरी भरीव कामगिरी आमी करपाचो म्हणजे आमचो हावेस म्हणटा जे भुरग्यांक दवरिल्ले आसात, मॅनेजमेंटांनी केल्ले आसा आनी तेजी पूर्व तयारी म्हणून आमी सुरू केल्ली आसा. सरकारा कडेन आमकां इनडोर फॅसिलिटी प्रॅक्टीस करपा खातीर फॅसिलिटीचे अवेलेबल करून दी म्हणून आमी विनंती केल्ली आसा. ते इन्स्पेक्शन करून गेले लायट बीट कशी आसा हें तें, आनी गोंया गोंया म्हणल्या कारणान कितें वर्ल्ड बॉडी जी आसा तेमी हें जालें. दुसरें इराणान आपल्या मागला, चडशे वर्ल्ड रेडी ना इराणा वचपाक. तिसावी Sant Annie's festival inter village soccer 2018 Sai Avatar हणजुणे जिखले. फायनलीत साई अवतारान टाय ब्रेकराचेर वेर्णाचे रॉजमन क्रुजाक 3-1 गोलांनी मारले. सर्त दोतोर केतन वाटीकारान स्पॉन्सर केल्ली. सावड्डेचो आमदार दीपक पावसकार मुखेल सोयरो आशिल्लो. वाठाराच्या पंचायतीचें प्रपोजल आयलें, तशेंच म्हाका ह्या वाठाराचो समाज कार्यकर्तो आमचो डॉक्टर केतन भाटेकर जे प्रपोजल आसा, खूब वर्सां जालीं हांगा हो एनिमल हजबंड्रीचे मालकीची जमीन आसा आनी हें ग्रावंड जावप सामकें गरजेचें. तेन्ना म्हाका पंचायतीन प्रपोजल दिल्लें आसा की हांगसर नवीन ग्रावंड कंस्ट्रक्ट जावचो, तें हांव एनिमल हजबंड्रीची एनओसी मेळिल्ली आसा आनी स्पोर्ट्साची आमकां ऑथॉरिटी मेळ्ळी म्हटल्यार आमी हे जीएसआयडीसी मार्फत हो काम ग्रावंडाचें आमी हाती घेतलें. हो ग्रावंड आमी घेवन एक एक बरो भुरग्यांक आमी म्हणना की इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो, पण एटलिस्ट आमच्या यंग जनरेशन जे आसा तांकां खेळपाक एक ग्रावंड बरो जावचो, एक क्रिकेटीचो सेपरेट जावचो आनी फुटबॉलाचो हो एनिमल हजबंड्री जावचो आनी ताजो भुरग्यांक एक पुरेपूर फायदो मेळचो म्हणून आमी हे टुर्नामेंट केल्ले आसा. मजगती आयतारा सावर्डे सत्तरी नगरगांव सावर्डे खोतोडे पंचायतीचे एनएसके फुटबॉल लीग सुरू जाला. हे आमचे NSK premium league start जाले लास्ट इयरच्यान, हो सिजन 2 तेजो, आनी ह्या लिगाक 3 पंचायती एकठांय येवन ते लीग आमी ऑर्गनायज केला आनी तेका 3 पंचायतीचे जे मेंबर आसा पळय भुरगे ते मेंबर काडून कमिटी करून हें ऑर्गनायज केलां आनी थोड्या प्लेयरांचो आमकां सगळ्यांचो खूब सपोर्ट आसा आनी अशे तरेन हें लिगाचे आमचे चलतले एक देड एक म्हयनो चलतलो. हे टोटल 8 टिमी पार्टिसिपेट जाल्या. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू आनी विश्वनाथ नेने. इतल्याने बुलेटीन हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार. SRK Bagalong Spice Farm and Resort, Khanepar, Fonda. Come here and enjoy with family and friends. Swimming pools, rain dance,